कितें म्हणटा हेजेर तूं आतां हांगासर कितल्या फावटी आमी पळयतात की हो जो रोड आहा आमचो दुवेरांसून हांगा डांगीकून वचपाचो हांगा वयर पावता पावता चडटी अशी आहा की अशे लोडाचे ट्रक रिवर्सान वचोन हेच्या पयलीं आमी 4 तर व्हिडिओ केल्या तुमी सुद्दां एका व्हिडिओचेर उलयल्यात ट्रक परतून पडले कितें आनी हो आतां चड व्हडलो ट्रक आहा आता कितें जाला सकाळी हो रोड जो आसा पळय तो स्कुलांच्या भुरग्यांक एकदम बिजी आसता वयरसून गाडयो येता वयर इंडस्ट्रियल इस्टेट आसा बिचवलचे लोक अशे वतात आनी आसा एकूच गाडी न्ही खूब गाडयो अश्यो हांगा शिरकल्यात आमच्या कावन्सिलराक हांवें सांगलेलें की फाटीं हांगा एक बोर्ड लाय म्हणून कळ्ळें हय तिणें म्हाका सांगलें आमची शिगम्याचो मिटींग आसतली शिगम्याची तेन्ना आपूण तें प्रपोजल घालतना लायता ते शिगमो जालो पूण अजून तिणें लावंक ना ती मातशी म्हाका दिसता विसरल्या परत तिका रिक्वेस्ट करता की सकयल नॉट अलाउड हेवी व्हेकल्स म्हणून एक बोर्ड लावंक जाय कळ्ळें तुका आनी हो रोड सामको बिजी आसल्या कारणान असल्यो गाडयो वयर येवप म्हणजे सामकी चूक कळ्ळें तुका हय आनी एक तुज्या माध्यमांतसून हांव सांगूंक सोदता की 20 वॉर्डान जी पळय घाण आसा ती आमच्या लोकप्रतिनिधीक कशें कळना आं सगळे पांय घालता थंय घाण यार्डान वचपाचो पळय रोड आसा बस स्टँडा वयल्यान तो 30 वर्सां जाली तस्सो आसा कांयच डेव्हलपमेंट जायना कळ्ळें तुका आतां तुज्या माध्यमांतसून ताज्या कानार मातशें पडल्यार पुरो इतली घाण जाल्या तुका पांय घालता थंय घाण आनी रस्त्याची तर अक्षरशः चाळण जाल्या आमी पळय तांदूळ बिनूळ चाळटा पळय खंयच्याय रस्त्यार वच खोर्ले वच शिमेर वच हांगा येदे खड्डे आतां पळय सिरसा बिल्डिंगे कडेन बाटाचो शोरूम आहा ताजे येदो खड्डो आहा तो कोण ना कोण पडटलो आनी मरतलो इतलें आनी कांय ना इतलें सांगपाचें आतां कोणाक सांगलें तुमी कॉन्सलराक ही आमची नूतन बिचोलकार तेन्ना प्रेसिडेंट आसली ती प्रेसिडेंट आसली हय आतां ती म्हाका मेळ्ळी भोणगिनी मेळ्ळी हांवें मातशें तिका रिक्वेस्ट केलें तिणें म्हाका तें एश्युरन्स दिल्लें पूण ती मातशी म्हाका दिसता विसरली आसतली आतां तिणें परत तें लावंक जाय थंय कळ्ळें तुका आनी कांय ना सकाळीं त्रास जालो न्हू हो हे 7 सुमार हांव भुरग्याक पावंक वचत जाल्यार हे सगळें हांगा ट्रक हो आडवो जाला तरी बरो नशीब तें परतूंक ना म्हणून आनी गाडी चड हेवी आहा ती मार्बल आहा सगळें सारकें ती चडोवंक शकना वयर ना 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 कशी चडची ना ती शेखर गोवा यूट्यूब चॅनल हांव आतां धुलेर म्हापसा हो जो रोड आहा धुलेर जो मेन रोड आहा थंयसून एक रोड वयर येयलेलो आहा वयर म्हणजे डांगी कॉलनीन पावता हो रोड ती कपेल आहा मदीं कपेल आहा थंयसर तो रोड हो डांगी कॉलनीन पावता हांगासून स्ट्रेट हो रोड असो आहा की सामको डेंजरस चडटी हांगासर मेळटा हांगा वयर येताना कितली अशी चडटी आसता की आमी पळयला हांगा कितलेच एक्सिडेंट पळयल्यात गाडयो रिवर्स येयल्या आनी परतून पडल्यात 4 व्हिलर 2 फावटी 4 व्हिलर जाली एक खांबो सुद्दां उडयलो तशेंच असले धाकटे मिनी ट्रक सकाळीं फुडें लोडाचे मिनी ट्रक ते 2 फावटी जाले परतून पडले वयर वयतात आनी तेंकां मागीर कळना गियर घालपाक चुकतात तेन्ना ते रिवर्स येता आनी पडटात हो सुद्दां ट्रक सकाळीं हांगासर येवन तो फाटल्यान रिवर्स आनी तो शिरकला हांगासर पळय ह्या पत्र्यांचेर तो उरला तरी नशीब की तो सकयल वचोंक ना तोच म्हूण सकयल गेलो जाल्यार हांव नको तो कोणाक घेवन वचपाक तो कित्याक हो रोड सामको डेंजरस आहा हेच्या पयलीं आमी व्हिडिओ करून घातल्यात हेच्या पयलीं उलयल्या आमी थंय एक बोर्ड लावंक जाय म्हणून हेवी व्हेहिकलांक एंट्री ना म्हणून आनी तांकांय कळना ते गुगल मॅप पळयतात गुगल मॅपा वरसून ते रोड घेतात तांकां दाखयता तेंचे डायरेक्शन ते मागीर खंयसूनय काडटात ट्युरिस्टूय तेंच करतात आनी तशेंच हांगासर आमचे करासवाडा जेन्ना हायवे वरसून हांगा एंट्री करता म्हापसा सिटीन थंय बोर्ड लायलेलो आहा हेवी व्हेहिकल नॉट अलाउड म्हणून तांकां एंट्री आहा ती ग्रीन पार्क हॉटेला कडसून ते बी तांकां टायमींग आसता म्हण ते आमी फाटल्या फावटी एक हांगासर एक्सिडेंट पळयलेलो तो 11 सुमार तेंची एंट्री केल्ली हांगासर ते लोखणाच्यो सरयो घेवन त्यो अश्यो लोखणाच्यो सरयो अश्यो भायर पडलेल्यो तरी बरें फाटल्यान कोणाची गाडी नासली म्हणून कितें तोय व्हिडिओ केल्लो हांवें असोच वयर वयताना रिवर्सान येयलो सरयो सगळ्यो भायर येयल्यो ह्यो सकाळीं अशें प्रॉब्लम जाल्यार 7 सुमार हांगा स्कुलाच्या भुरग्यांक इतले त्रास जाले गाडयो अश्यो वयर येताल्यो सांगपाक कोण नासले थंयसर तेन्ना त्या टायमार हांवूय पावंक नासलेलो की हांगासून तांकां टर्न मारपाक त्रास जाताले तशेंच जेन्ना वयरसून येता डांगी कॉलनीन सकयल येतात तेन्नाय लोकांक त्रास जालो की परते रिवर्स वचपाक सांगपी कोण नासलेले की रिवर्स मारूंक मेळना आनी अशी देंवती चडटी लोकांक इवन लोकांक चलोंक मेळना स्लिपरी जाल्लेले हांगासर जी फुटपाथ आहा तेजेरूय मुन्सिपाल्टीन क्लीन करूंक ना अशी स्लिपर जाला इमर्जन्सी तर लोक चलतले चलोंक जायना की हांगा इतले पडपाक शकतात लोकांक त्रास जाता हे पळय ही आतां बांदल्या तेंच्यांनी मागीर हेची परिस्थिती पळय कितें जाल्या ती
कोण आतां चलोन येता तेकाय मेळना चलोन येवपाक. आतां सुद्दां आमी पळयला मातशे पयलीं की एकलो कोण हांगा स्लीप जाला म्हणून चलता चलता. हे अशे लोक आतां रिवर्सान परते वयतात. स्कूटर वयता हांगासर तुका फाटीं घेवपाक जाय आनी ओडची पडटा हांगा सकयल पावलो काय. असली चडटी आहा आनी मदींच ते चेंबर आहा PWDचे. हे पळय ही झाडां जाल्यार तें चेंबर. पूण तेका एक धाकटे गाडयो बरे आहा म्हणून असले ट्रक हेवटेन न्हू. हे खूब त्रास करता ट्रक हे. अच्छा ठीक